नमस्कार. आयज आमच्या मुखार आसात गोंयची फामाद गायिका म्हणल्यार प्रियांका रायकर. प्रियांका रायकर एक शास्त्रीय गायन आता करता. सध्या ती स्कुलान शिकयता. प्रियांका टिचर, तुमकां येवकार. नमस्कार. पयलो प्रश्न हांव विचारता तुमकां. तुमकां गायनाची आवड ल्हानपणासावन आशिल्ली? हां, आशिल्ली. आनी ती तुमच्या भितर कशी निर्माण जाली? खरें म्हणजे हांव ज्या जाग्यार रावतालें, हांव शिरोडे गांवचें, आनी थंयचें वातावरणूच संगिताचें कशें. म्हजें घरांतलें वातावरण संगिताचें न्ही, पूण म्हजें आजूबाजूचें वातावरण संगिताचें. म्हणजे आमचे ऑपोजिटूच रतनजी बेतकीकर म्हूण आशिल्ले, ते बऱ्यात बरे हार्मोनियम प्लेयर. आनी ताजे नंतर फुडें एकटो जेरी म्हणून आशिल्लो. तो असो खंय कॉन्सर्टाक वतालो. तो सामको वेस्टर्न आनी हेवटेन क्लासिकल. फक्त मदीं एका घराचो घर आशिल्लें आनी तांचे मदीं अंतर आशिल्लें. आनी साईबाबाचें देवूळ आशिल्लें आमच्या घराचे ऑपोजीट. पयलीं आशिल्लें, आतां तें चेंज दुसरे कडेन जालें. सो साईबाबाच्या देवळान आरती चलताल्यो आनी हांव सदांच त्यो आरती आयकप. आनी हांव मागीर वतालें साईबाबाच्या देवळान आनी ते आरती म्हणप हांवें. आनी मागीर थंयचे जे लोक आशिल्ले आरत्यांक घेताले तांकां म्हजो आवाज सामको आवडप. आनी तशीच म्हाका गाण्याची आवड आशिल्लीच तशी. म्हणटकच मागीर तांणी कितें केलें, एक मायक हाडून दवरलो थंय देवळान. आनी हांव सदांच मायकार त्यो आरती म्हणपाक लागलें. आनी ती म्हजी आरती आयकपाक मागीर लोक जमपाक लागले. म्हणल्यार बरो आवाज आसा, ल्हान भुरगीं म्हणटा पळय, जवळ जवळ हांव आसतलें एक तिसरेक बी आसतलें. सो ते आयकपाक लोक येवन रावताले. आनी अशें करून म्हजी आवड जाली. सगळे लोक म्हाका एप्रिशिएट करपाक लागले. तूं बरें म्हणटा, तुजो आवाज बरो आसा. अशें करून एप्रिशिएट करतकच म्हाका आवड निर्माण जाली. आनी तो जो रतनजी सर आशिल्लो बेतकीकर, तांणी म्हाका आपल्या कडेन आपयलो शिकोवपाक. तांचे कडेन हांव चड शिकपाक पावलें ना, पूण थोडे जे बेजीक म्हळ्यार सारेगम हे अलंकार आसा ते थोडे हांव तेंचे कडेन थोडेशें शिकलें. थोडी नाट्यगितांय 1-2 शिकलें हांव तेंचे कडेन. अशे तरेन म्हजें ल्हानपणा पासून म्हाका मागीर गाण्याची आवड निर्माण जाली. गायनाच्या मळार आपलें नांव जावपा खातीर तुमी साधना कशी केली? सगळ्यात पयलीं म्हणजे कशें, हांवें तुमकां आतां तुका ती स्टोरी सांगली. थंयच म्हजे एक फ्रेंड आशिल्ले, पिंकू दिदी म्हणून. सो म्हाका गाण्याची आवड आशिल्ले कारणान घरान म्हाका व्हडलेशें प्रोत्साहन मेळनाशिल्लें गावपाक. स्टडी पयलींचे हितून लोक कशें ना, थंय वचप ना त्या सायडीन, तुवें स्टडी करपाक जाय अशें. पूण ती म्हाका अशें सपोर्ट करताली. तेन्ना मागीर हांव कितें करतालें, हांगा स्टडी सांबाळटा आवड आसा तेन्ना तूं कितेंय करपाक शकता. तेन्ना मदींच हांवें वचप आनी ते पिंकू दिदीक सांगप, पिंकू दी म्हाका कसलें एक गाणें म्हणपाक जाय, म्हाका सिंगींग कॉम्पिटिशनाक वचपाक जाय, प्लीज म्हाका खंयचें गाणें सांगून खंयचें म्हणूं हांव. तेन्ना तेणें म्हाका सजेस्ट करप की हें सॉंग म्हण, तें सॉंग म्हण. आनी अशें करून ते म्हाका कॅसेट हाडून दिताले. आतां ते तुमचे सीडी बिडी सगळे आयले, पूण तेन्ना कॅसेट्यो. सो कॅसेट हाडून दिताले आनी ते आयकून हांव मागीर सिंगींग कॉम्पिटिशनाक वचपाक लागलें. सिंगींग कॉम्पिटिशनाक वतकच थंय म्हाका प्रायजां मेळपाक लागलीं. अशे तरेन हांवें तें सांबाळून दवरलें. देव बरें करूं. जेन्ना तुमी विद्यार्थी आशिल्ले तेन्ना तुमी आपलो अभ्यास आनी संगीत हाका कशें सांबाळटाले? हांव विद्यार्थी आशिल्लें तेन्ना म्हजी गाण्याची आवड पळोवन म्हाका म्हज्या आईन म्हाका बालभवनांत घातलें. हांव सकाळीं स्कुलान वतालें. म्हळ्यार स्कूल म्हजें लागींच, कामाक्षी हायस्कूल. सो स्कुलांतल्यान आयलें, बेगीन जेवलें, म्हजें कितें काम करपाचें केलें आनी 3 म्हाका बालभवन आसतालें. सो 3 हांव बालभवनाक वचप आनी 3तल्यान 5 म्हटल्यार 5-5:30 घरा कडेन पावलें. पूण एक्चुली हांवें बालभवनान म्युजीक घेवूं नाशिल्लें. बालभवनान म्हजें डान्स हांवें घेतिल्लो सब्जेक्ट आनी डान्स हांव करतालें थंय. आनी मदींच केन्नाय गाण्याच्या क्लासाक वचून हांव बसतालें गाण्याच्या क्लासीक. आनी मागीर येवन मागीर थोडो वेळ रेस्ट केलो. मागीर घरान देव दाखयतकच देवाची प्रार्थना म्हटली आनी मागीर 7 साईबाबाची आरती. ते साईबाबाची आरती 7 ते 7:30 साईबाबाची आरती. 7:30 नंतर मागीर म्हजो अभ्यास आसतालो. अभ्यास करून अशे तरेन जातालें. ज्या क्षेत्रांत तुमी आसात थंय तुमी समाधानी आसात? सामकें. गायन क्षेत्रांत जेन्ना हांवूय पावल दवरलां तेन्ना तुमी
आमच्या सगळ्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदतात? कशें आसा, खंयचेंय क्षेत्र तूं जर तर निवडटा, बेश्टोच निवडचो ना न्ही, बेश्टोच चित्रकला जावं बेश्टोच तुका जें आवडटा तेंच क्षेत्र तूं निवडटा आनी निवडपाकूय जाय. कोणेंय सांगलें ना तूं हें कर तूं तें कर, ना, तुका जें आवडटा तेंच तुवें करपाक जाय. आनी जी आवड तुका आवडटा तूं तेतून वता, सगळ्यात पयलीं ताजेर प्रेम करपाक जाय. जेन्ना तुजें ताजेर प्रेम निर्माण जाता तेन्ना तुका कोणूच फोर्स करपाना, तूं आपुणूच जावन तातूंत वतलो. देव बरें करूं. एखाद्या क्षेत्रांत आपलें नांव वयर काडटले जाल्यार विद्यार्थ्यांनी कितें अशें करपाची गरज आसा? भरपूर रियाज, हय. भरपूर प्रॅक्टीस. ते मागीर खंयचेय क्षेत्र जावनी, आमचे डान्स जावनी, सिंगींग जावनी, मागीर तुजें ड्रॉइंग जावनी, कितें जावनी, सगळ्या गोश्टीक तुका प्रॅक्टीस प्रॅक्टीस प्रॅक्टीस. तूं प्रॅक्टीस मेक्स मॅन परफेक्ट म्हणटात तशें. तुजी जितली प्रॅक्टीस, जितलो रियाज जाता तितले त्या क्षेत्रांत तूं फुडें वता. शास्त्रीय संगिता भायर तुमचो हेर गायनाचो अणभव कसो आसा? म्हजे मते शास्त्रीय संगीतूच श्रेष्ठ, बाकीचें संगीत अशें कांय ना. म्युजीक इज युनिवर्सल म्हणटात पळय तशें. सो सगळे गाणी म्हाका आवडटा, सगळे गाणी सगळ्याकूच आवडपाक जाय. मागीर लोकसंगीत आसूनी, मागीर शास्त्रीय संगीत आसूनी किंवा उपशास्त्रीय आसूनी. तुमी आतां वेस्टर्न म्युजीक आसा ऑर सेमी क्लासिकल तुमी म्हणटात? हय, म्हणटा. संवसाराची जबाबदारी आनी गायन हाचो सुमेळ एक बायल आसूनय तुमी कशी करतात? पळय कशें आसा, तुका खंयचीय गोश्ट सामकी कितली तुका आवडटा जाल्यार तूं ती मनान आसत न्ही, ती आवड आसा तूं कशा भशेन ती करता. आतां फॉर एग्जांपल तूं स्कुलांतल्यान आयलो घरा आनी तुका खेळ आवडटा, तूं टायम काडटास न्ही खेळपा खातीर. तें कितेंय जावं न्ही, तुवें विचार केलो की ना म्हाका ही गोश्ट करपाची आसा, तो मनीस खंयचीय गोश्ट करता. एक्चुली म्हजें लग्न जाल्लें 21 वर्साचेर आनी म्हाका गाण्याची आवड खूबच आशिल्ली आनी म्हजें शिक्षण चालू आशिल्लें. हांव म्युजीक कॉलेजीन वतालें, संगीत महाविद्यालय. सो जे फुडलें आसा BPA 1, BPA 2, मागीर मास्टर्स, सगळें हांवें लग्न जावन केलां. हांवें कितें करप, सकाळीं उठप आशिल्लें, रियाज करप आशिल्लो, रियाज करून घरांतलीं कामां करून 7:30 म्हाका बस आसताली. सो त्या बसीर हांवें म्युजीक कॉलेजीन वचप आनी सांजचे मागीर 5 म्हटल्यार हांव घरा पावतालें. ना 5 न्ही, 4, 4:30 म्हळ्यार कॉलेज सुट्टालें. 7 बी हांव घरा पावतालें. 7 घरा पावन मागीर परत घरांतलीं कामां करून इल्लोसो परत रियाज म्हळ्यार जें आमकां सरान कितें दिलें तें रियाज करून अशे तरेन म्हजें करून हांवें तें केलें. गायन क्षेत्रांत तुमचो आदर्श कोण आनी कित्याक? म्हज्या गायन क्षेत्रान आदर्श म्हटल्यार कौशिकी चक्रवर्ती ताई. ती म्हाका खूबच आवडटा. म्हणजे कशें, ती पटियाला घराण्यांतली आनी तिची गायकी इतली सुंदर आसा, इतली सुंदर. आनी ती कशी क्लासिकल म्युजीक म्हणटाच, क्लासिकल गायन ती करतात, शास्त्रीय गायन करतात. त्या बरोबर तिचे सेमी क्लासिकल, तशें एकदां गझल्स, तिजो वॉयस क्वॉलिटी, तिजी म्हणपाची पद्दत, ती ज्या भशेन शास्त्रीय संगितान तराणे ताना तिजी ती गायन पद्दत आसा ती म्हाका सामकी आवडटा. सो त्यामुळे म्हजे आदर्श कौशिकी चक्रवर्ती. देव बरें करून प्रियांका रायकर. आयज आमच्या मुखार प्रियांका रायकर बशिल्ली हांणी खूब बरे प्रश्नाची उत्तर दिली. तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू अयान. देव बरें करूं.